म्हजे कडेन आनी उतरांच ना कितें सांगचें आनी कितें उलोवचें तें. इतली म्हाका खुशालकायेन रडोंक कशें येता ह्या भुरग्यांची उमेद पळोवन. आज इतलो तेणी म्हाका सपोर्ट केला आनी फुंयचे देवान तांकां ही तांको दिल्या तें हांव नको, पूण आज इतले दीस जाले ते म्हजे बरोबर आसा आनी इतली ते म्हाका करेज आनी उमेद दिता. हांव इतलेंच पळोवन इतले उमेदीन बोल्लां आनी तशेंच हांव मागतां तुमचे लागीं. हे आमचे आमदार तुमी जाणात, हे फकत हे भोंव कारण म्हळ्यार हे आमदाराची आमकां एक हें कितें एक एग्जाम्पल, तेकाच लागून हे भुरगे आयज फुडें सरलेले आसात आनी ते जाणात हो आमदार आमकां कितें करतलो आनी खूंय पावयतलो तो, हो विश्वास धरून ते आयज भुरगे फुडें सरल्यात. सो मोगाळ बाब भयणानो, हांव तुमचे लागीं एकूच विनंती करतां, जे कडेन आमी आरजीचे आमचे कॅन्डिडेट आसा तांकां व्हडले उर्बेन तुमी वोट मारून आमकां निवडून हाडची आनी आमचो पावर तुमी पोवचो. एकूच आमदार म्हणून आमकां तुमी हें अशी इजी धरी नाका, पूण एक आमदारान पडे आमच्या गोंयांत इतल्या वर्सांनी हालयलां ते इतल्या वर्सांनी कोणा कडेन जावंक ना. इतली ताका शाबासकी आनी हेंच तुमकां दोन उतरां सांगून आमकां मोलादीक तुमचो वोट दिवचो आनी आमकां व्हडल्यो उमेद दिवची तुमच्या सांगाताक वावर करूं. देव बरें करूं. एसपी तुम्ही आता भोंवले म्हणटा की फूल सांताक्रूज म्हणजे ती ZP कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा पळय, तितून तुमकां कितें खंयचे हें येयले प्रश्न येयल्या लोकांचे जेंकां सोल्युशन जाय खंयचे? पयलो मेन प्रश्न बाबा आमकां येयला म्हणटा चेंज जाय म्हणटा. आमकां कितेंच गोंयकारां म्हणटा बरें मेळोंक ना. आमी जाय तें म्हणटा पयलीं जायतीं वर्सां आमकां चेंज जाय. सो हे तेंचे जबाब आसता, वयता थंयसर. आनी दुसरें म्हणल्यार ती म्हणटा आमचें डेवलपमेंट म्हणजे व्हडलें न्हू, बारीक लोकां सोदी, एक उदक जावं, एक लायट जावं, एक ती गार्बेज जावं, कचऱ्याचें जावं, हें लोकांक आजून पावोंक ना. मेन टॉयलेट तुमी जाणा आमी खंयच्या सेन्चरीन जियेता ती आजून टॉयलेट नात हे आमच्या लोकांक कितें. आनी हें आमचें कोणशाक धरून हो आमचो BJP सरकार म्हणटा आपण व्हडले प्रोजेक्ट व्हडलें डेवलपमेंट करता. हे बारीक लोकांचेर पयलीं नदर मारूंक जाय. कित्याक आयज हांव इतलें आमी भोंवल्यान आनी इतलें म्हाका दूख कशी दिसता अशे तरेन आमचो लोक आजून जियेता म्हणून कितें खूब दूख जाल्या. तर आतां ह्या हितून आमी पळयता ZP सारकें प्रेस्टिजियस कशें जालेलें आहा अशें केन्नाच दुसरे फावट आदले फावट जावंक ना. आनी पयशांचो वापर खूब जातलो आनी ही म्हणटा डिसएडवांटेज तुमकां. आमचे आरजीक आहा पळय ती व्हडली डिसएडवांटेज, कित्याक तुमचे कडेन पयसो ना. तर तुमी तें कशें कावंटर करतले? आमी जे देरांनी पळय भोंवल्या तांकां आमी सांगलां पळय आमचे कडेन पयशे ना तुमकां दिवंक. ज्यो पार्ट्यो आतां भोंवना त्यो कितें करतल्यो, पयशे दिवन तांकां बंद करतलीं तोंडां कितें. आमी तांकां सांगलां आमी तुमच्या सांगाताक सदांच आसा आमच्या आमदारा बरोबर. तुमकां तुमचे हूक हे तुमकां राखूंक आनी गोंयकारपण कितें तें तुमकां दिवंक आनी भोव करून ल्हान आमच्या गोंयकारांचेच पासत. हे आमचें व्हडल्यांतलें व्हडलें विजन म्हणटा आमच्या आमदाराचें आनी आमचें धरून म्हाजें सदांच हें हांव बारीक लोक खंय आसा तांकां सोदूंक भोंवता. खूब फावटी म्हाका खूब दूख जाता हे लोकांचें. तुमी म्हणटा कितें गोंयकारपण समज तो राखपाक जाय जाल्यार हे पयशे पोवन सायडीक दवरून जें कितें गोंयकारांक लागून जाय पळय ताका लागून तुमी वोट मारता. आनी ताका लागून तुका दिसता कितें फुटबॉलाक मारता? होय सारकी मारतली. कित्याक हे फावटी ती सारकी तिडकीन कशें लोक आहा. कित्याक आमकां बरेंपण म्हणटा नाच म्हणटा ती आमकां फकत हो एक भुरगो आमी ताका पळयता म्हणटा तो आमच्या पासो झगडटा तो. ताका एक कडेन सांताक्रूज म्हणल्यार ताका जागशीकेराचो चेडो, जागशीकेराचें रगत तेज्या आंगान आसा. जागशीकेर असोच झगडटालो म्हणटात गोंया पासत आनी हेंच रगत तेजे कुडीन आसा म्हणटा. ताका कांतार पासून म्हणून आमकां आमी हें केलां, रिकॉर्ड केलां, जाणटो धाडलो. इतलें ताका आशेता ताका पळोवंक आनी आमकां म्हणटा बाय तेजी हेल्थाची कॅर घे म्हूण सांग म्हणटा. ताका वयता थंयसर हें ताका रोजारान आनी ताका मागणेन दवरतात. इतली उमेद भोगता. एकूच आमदार जावन तर अशें करता तर आतां हाल्यां तर आमचें आनी ZP जावं येयली म्हणटा ताका आनी थोडो गोठायनी आदार मेळटलो. हेंच हें विजन घेवन आमी फुडें सरल्या.